Like, subscribe, and get notified. ट्रेडिशनल हरियाले एवरी इयर न्यू सीजन येता तेदोणा आमी गोवनागे वाट कोताई ही वाट करून रापणकारांगे मेन घोम कित्याक रापणकार आनी पाचकार आतां 8 किलोमिटर भायर वयताय सो गोवर्मेंटागे रूल प्रमाणे आमी 1 तारखेचो भायर वयताय हें आमचें ट्रेडिशनल ब्लेसींग आयज आमगेलें बरोवपाचें जालें हांव देवाको मागोतां आमगे कमींग सिजन बरे भाशे आमगेले मान्याचे आमगे ऑनराचे आमगे कामदाराचे देवान बेसांव घाल आमचे बरे भाशेन नुस्त्या मेळ्या पुरो आनी भरपूर मेळ्या पुरो आमगे गोंयच्या लोकांक नुस्त्या पावोवपाक आनी जे आमगेले फ्रेंड आनी हारी भाव मेल्याय न्ही तेंचे पासून आमी रोजार केला तेमी आमकां बरे भाशे मागोवन धाडल्या पुरो देवाक कोण हात जोडून मागोवता आमगे सिजन बरें येयल्या पुरो ह्या वर्सा एवरी इयर गोरेपणान बारीकशे मोटर लावन धाकटे झाड लावन वयताय कित्याक गोंयच्या लोकांक नुस्त्या पावोवपाक 1-3 दीस बेगीन वयताय ते सो ते आमचे सगळे हार्या आनी टॉलरकारां गोरेपणान बरे भाशेन बांदून घेत ते नुस्त्या मान आमगे गोंयच्या लोकांक विकताय ते सो अंडरस्टँडींग आमचे मदें गोवर्मेंटा मदें धाकटे नेटकेन धाकट्यो पातकेन वयताय अडेश मान दर्या रफ न्ही दर्या सद्या सारको रफ आहा आनी वार सारको चोळ आहा आनी 2-3 दिसांनी दोयरो देंवपाक शकता आमगेले एक्सपिरियन्स आयज आमी ओड पिशार गेल्या बाणावलेच्या गांवांत आयज आमचे आरबी आसात ते दर्यांत वावर करून आयज तांकां पळय तेच खातीर आपले गांवची पिंपोजीच्या यादनिकांक आपोवन म्हाजो निगडिल्लो आनी हांव म्हाजो क्लिपड आमी हांगासर येवन तांचे वड्याचेर आनी आमच्या सगळ्या खारव्याचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागला आनी आयज तां दर्यांत पावल मारतना देवाचे ताणें भवाट धरून आनी तेच देवान तांच्या वावरान तांकां सपोर्ट करूंक आनी त्या वावरांत येस मेळूंक आमी खूब खुशाल आनी हो वावर तांचो सदांच फुडें वचूंक आमकां भोव म्हत्वाचें कित्याक त्या वावरां वरवीं आपल्या पोटाची भूक मारतात नुस्तें मेळटात ते लोक लोकांक वाटून लोकांक विकून आमच्या गोंयकारांक दुसऱ्या लोकांक ते दादोशी करतात हय वावरान तांकां भरपूर फळ मेळूं आनी भरपूर नुस्तें मेळूं आमचें मागणें Watch on Herald TV.